आम्ही आमच्या जीवनात दिला आणि त्याच रायाक जेजू क्रिस्ताक वंदून हसून नामान करून आम्ही हांगासर आयल्या. पवित्र सक्रामेंटात आसल्या जेजू तुका नामान. जेजू हे घडये तुका म्हजे प्रणाम भेटोवंक फावो केल्याक हांव तुका अर्गां पाठयता. म्हज्या भोवमोगाळा जेजू तुका जावं महिमा, तुका जावं स्तुती, तुका जावं होगळाप. खंयचो राय आपल्या मोगाळ मनशा खातीर जीव दिवंक फावो? एकलोच तो राय जेजू क्रिस्त सरकार संवसाराचो राय खुर्सा वयर उमकडून ताणें ताकाच आमकां दिलो. तोच जावन आसा राय आमचे मदगेंत तो आसा. ताका आमी हसया आनी वंदया. तुमची जबाब आमी तुका वंदिता येसुया जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू सखींच्या उडया आमी तुका वंदिता. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू आमच्या आत्म्याची भूत निवाडच्या. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू जिव्या उडया. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू आमच्या देवा आनी सडवणदारा. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू आमच्या मोगा. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू दयाळाच्या सागोरा. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू रक्तदाचे उजावळे. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू आमच्या एकाच बरवशा. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू आमच्या मोगाळ इश्टा. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू आमच्या तारोका. पवित्र सक्रामेंटांतल्या जेजू आमचे बचावे. जेजू आनी निंदा करतात आमी ते पळयना, न्यूजपेपरांनी वाचता, टीव्हीत पळयना. आनी आज आमकां आमच्या मदें आनी एक राय आसा. तो आमच्या दोळ्याक दिसना. तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. तोच जावन आसा जेजू क्रिस्त राय. ताका आमी पुरुशवाद व्हेले. आनी हांव वयर जेजूक दर आसतना मुखार वता आसतना हांवें पळयलें कितले जाणां लोकांनी हिंदुवांच्यांनी जावं बरो अन्य धर्माच्यांनी हात जोडून नमस्कार केले. तांकां तो देव कोण गोतना तरी ताचे वयर इल्लो बरो वचून भावार्थ ताचे थंय आसा. आमचे थंय कितले आसा. आनी आज आयचे वाचपाक आमी आयकलें पिलात आनी जेजू. जेजूचे मौनपण थोडे तो उलयला तरी पिलात आपल्या बलिश्टपणाचे नग्न तो समजता. सरकाराच्या राया मुखार तो पिलात राय ताका कितें की भोगता, बेभोगता. कित्याक तो चिंता ह्यो जुदेवाचो राय आमकां नाश करूंक आयला. आनी तो विचारता तुजें राज खंय आसा. कित्याक ताचें राज ताका पळोवंक मेळना. कित्याक पिलाताचें राज जावन आसलें फातरान बांदलें, सैनिकां आसलीं, कडवो आसलीं. पूण जेजूचें राज ताका पळोवंक मेळ्ळो ना. ताच्या शिसांकी अर्थ जावना. सर्गीचें राज खंय आसा. कोणाकी अर्थ जावना. जेजू म्हणटा
म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्ही. ह्या संवसाराचे जाल्यार म्हाका तुजे तावन म्हाका राखपणी मेळटा आसली. कित्याक जेजू आनी एकलो राय जावन आसलो. कित्याक जुदेवाचो राय जाल्यार रोमांचाक जिविशीमान भायर घालता म्हणून आमच्या पिलाताक भंय आसलें. तरी ताका अर्थ जावना. ताका नाश करूंक पळयतले. जुदेव ताका नाश करूंक पळयतले. पिलात ताका नाश करूंक पळयतले. तरी ताच्या राज्याक नाश करूंक ताच्यान जालें ना. कित्याक ते तांकां पळोवंक मेळना. दुश्ट शक्ती हे राजवट अंती करूंक पळयले. 2 वर्सां जालीं पूण तांच्यान जावना. कित्याक पयले तांणी जेजूक जिवशी मारले. खुर्सार उमकळून ताणें आमचे खातीर जीव दिलो. दोन आपोस्तलांक तांणी जिविशी मारले आनी थोड्यांक मनशातीच्या तोंडाक दिले. आमी आयकलां जावं बरो कांदामालांत क्रिस्तांव लोकांक जिविशी मारले, उलपायले आनी मणिपुरांत पडले नामट्यान आपूण व्हरून ताका उज्यांत उलपून जिविशी मारले. आनी आमी आयकलां आमचो फादर स्टॅन स्वामी विशांत ताका सडिशन विशांत जैलांत घालून तसो जीव पीड ताका जिवशी मारले. तरी सर्गीचे राज नाश करून तांच्यान जावना. कित्याक तांचे नाश करूंक जावना. कित्याक तांच्या दोळ्यांत ते राज पळोवंक जावना. जेजून हे सर्गीचे राज गुप्त वा सिक्रेट दवरला. ताणे म्हळें The kingdom of God is within you, is inside you. देवाचे राज तुज्या भितर आसा. आनी तेंच म्हळें आमच्या तेरेजा ऑफ अविलाच्या तेरेजान एक सोबीत बूक बरला. आनी तो जावन आसा द इंटिरियर कॅझल म्हळ्यार आंतरीक रावळें. तिका सुमार दर्शन आयली आनी त्या दर्शनांत तिणें पळयलें एक इंटिरियर कॅझल. एक रावळेर, त्या रावळेरांत सुमार जण थंय एक रुमां आसात आनी त्या रुमांत सुमार जागो आसा. आनी थंय देव ताची राजवट करता. जेजू मातुनी देवी थंय आसा आनी राजवट करता. तेंच जावन आतां इंटिरियर कॅझल, इंटिरियर रावळेर तिणें म्हळें. आनी तेंच जेजून म्हळें किंगडम ऑफ गॉड, देवाचें राज तुमच्या भितर आसा. आनी ते रावळेर मनशान जावंक पुरो ते फातरांनी बांदूना, सोबीत टायल्स बांदूना, पूण काळजांत बांदला.